सुरवातीक गायन घेवया नंबर A30. उल्हासानी उल्हासानी सर्वेस्पोराक वाखाणा सगळ्या मनशानो देवाक गायन कोरा सर्वेस्पोराची सेवा कोरा आनंदान ताची भक्ती कोरा सद्गीतां गावून भितर सोरात संतोषाने याद देवा मुखार उल्हासानी सर्वेस्पोराक वाखाणा सगळ्या मनशानो देवाक गायन कोरात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्याचे जो क्रिस्ताची कुर्बान देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. पेजच्या भावा भयणांनो, आयज आमी भाग्यवंत पेद्रो आनी भाग्यवंत पावलो ह्या दोन दुतांची दोबाची परब समारंभता. भाग्यवंत पेद्रो आयज आमकां बाबार्थान आमचो भावार्थ थीर करूंक आमकां आपयता. खरो भावार्थान जिवंक आमकां तो आपयता. जाल्यार भाग्यवंत पावलो आमकां जेसूचें कार्य आमी फुडें व्हरूंक तो आमकां खेरीत उलो करता. आमी उर्बेभोवन पवित्र सोबेचे वांगडी जावंक हे मिसान तेच देवाचें बोड आमकां मागुया. आनी पवित्र मिसाची बेट तेच देवाक मानता तशें जावंक सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी तेच बाबाचें बोगसणें मागून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पावसाचो भाग घेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंचसोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोड पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर
एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार देवा, बागेवन पेद्रो आनी पावलो तुज्या दोन दुतांची दोबाची परब समारंभूंक आमी आयज संतोसान एकठांय जाल्या. तांच्या मुण्यारपणा वरवीं पवित्र सभेचे सुरवेक बाबार्थाचें देणें तुवें तिका फाबो केलें. तांची शिकोवण आमी सदां आनी सर्वांक पाडूंक तूंच आमकां गोठाय दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या संगता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्याच काळार पवित्र सभेच्या थोड्या वांगड्यांक हेरोद राजा पिडापीड दिवंक लागलो. जाकोबाक जुआंच्या बाबाक ताणें तोर्सादीन जिवेशी मारलो. हें सुदैवाक मारलें म्हूण पळोवन ताणें पेद्रूकूय धरूंक लायलो. हें फूग नासलोल्या उंड्याचे परबेच्या दिसांनी घडलें. पेद्रूक धरलो, बणकोणींत घालो आनी चोगां शिपायांनी ताका राखचो म्हूण हुकूम घालो. पास्कांचे परबे उपरांत पोरशे मुखार तो पेद्रूक उबो करूंक सोदतालो. पेद्रू बणकोणींत आसलो तितलोय वेळ पवित्र सभा ताचे पासत थांबनासतना देवाक मागणें करताली. हेरोद पेद्रूक पोरशे मुखार उबो करूंक सोदतालो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोगां शिपायां मदें न्हिदलेलो आसलो. ताका 2 सांकळ्यांनी बांदलेलो आनी पारेदार बणकोणेचें दार राखताले. ओचितूच थंय सर्वेश्वराचो दूत उबो जालो आनी तें कूड उजवाडान भरलें. पेद्रूच्या भुजाचेर हात मारून देवदूतान ताका उठयलो आनी म्हणलें, वेगीं उठ. थंयचे थंयच ताचे हातांच्यो सांखळी भूंय पडल्यो. तेन्ना देवदूतान म्हणलें, तुजो पट्टो बांद आनी तुज्यो वाणूक घाल. पेद्रोन तशें केल्या उपरांत देवदूतान ताका म्हणलें, तुजें आंगावलें घाल आनी म्हज्या फाटल्यान ये. पेद्रू ताचे फाटल्यान गेलो, पूण दूत सांगतालो तें खरेपणी घडटा म्हूण तो नकळो आसलो, कित्याक तें एक सोपन म्हूण तो चिंततालो. पाऱ्याचो पयलो आनी दुसरो जागो उतरून शारांत पावयता त्या लोखंडाच्या दारवंट्याशी ते पावले आनी तो आपशींच तांकां उक्तो जालो. भायर सरून ते एक आख्खो रस्तो चल्ले आनी थंयचे थंयच देवदूतान ताका सोडलो. तेन्ना सोयरानार येवन पेद्रोन म्हणलें, सुमयान आपल्या दुताक धाडलो आनी हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेवांचो लोक रावतालो तातूंतलो म्हाका वाटायलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच कळून आयलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. सगल्या वेळा सर्वेश्वराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली.
सर्वेश्वरा सवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. सगळ्या मोच्या कांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. म्हजे सांगाती सर्वेश्वराची किर्ती गाजयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेश्वराक हांव आशोवन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या कांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. सगळ्या मोच्या कांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालून तुमकां कोदींच पडचें ना. दोळडिरान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेश्वरान जाप दिली आनी सगळ्या कांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. सगळ्या मोच्या कांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. ताच्या सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेश्वराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेश्वर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब. सगळ्या मोच्या कांतांतलो सर्वेस्पर म्हाका निवारता. भाग्यवन पावलोन तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां भिजयलेली बोळी कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलां. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें भावाट सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी सुरनितीवंत मुनसुबेदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण त्याच्या येण्याक ओत्रेकतात तितल्याकूय. पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमान पूर्ण परगटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांक ती आयकोचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी गोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. सगळ्या नश्टांतलो सोमी म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत म्हाका सलामती पावयतलो. ताका महिमा सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचे उतोरे हे देवाचे व्हड उपकार. हाल्लेलुया, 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 हाल्लेलुया. तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी एमकोंडाचे दारवंटे त्याचेर जोईत व्हरचे नात. हाल्लेलुया, हाल्लेलुया, हाल्लेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
फिलिपाचे शेजारयेच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सो धरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नानदातार जिवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरेमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तो तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रो असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमोन, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी एमकोंडाचे दारवंटे तिचेर जैत व्हरचे नात. हांव तुका स्वर्गींच्या राज्याच्यो चावयो दितलों. तूं संवसारांत बांदशी तितलेंय स्वर्गार बांदलोलें जातलें, आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलेंय स्वर्गार सोडलोलें जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितच्या बाबा भयणानो, बागयोन पेद्रो आनी बागयोन पावलो हे खोडेगांत पवित्र सभेचे धर्मदूत. दोगांयकूय जेजून विचून काडलोले. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां, जेजू आपल्या शिसां लागीं विचारता, तुमी म्हाका कोणसो धरतात? आनी सिमोन पेद्रो हो जबाब दिता, तूं क्रिस्त, देवाचो पूत. आपलो भावार्थ जेजूचेर तो उच्चारता. दुसऱ्या शिसांच्या नांवान वो आमच्या नांवान पुर्यान हो भावार्थ ताणें उच्चारलो. आनी जेजू जाणो आसलो हें ताणें असलो भावार्थ उच्चारूंक बापान ताका आपल्या बापान ताका सुचयलो म्हूण. आनी देखून जेजू ताका म्हणटा, हांव तुका पयलो पाप साहेब नेमता. आनी ताका म्हणटा, सगलो अधिकार आनी पदवी ताका दिवन म्हणटा, स्वर्गींच्या राज्याच्यो चाव्यो हांव तुका दितलों. आनी संवसारांत तूं कितें बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें, आनी संवसारांत कितें तूं सोडशी जाल्यार स्वर्गार सोडलोलें जातलें. जेजून आमकां हांगा दाखोवन दिलें, पवित्र सोबा जिवाड जातली जाल्यार भावार्थाची कितली गरज आसा पळय ती. जेजून पेद्रूक रोकडोच आपलो प्रतिनिधी कसो नेमूंक ना, कित्याक जेजू जाणो आसलो पेद्रूचो भावार्थ अजून उत्सुक्त आसा, तो हालतलो म्हूण, आपल्याक नाकारतलो म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून जेजून पेद्रूक ताचो भावार्थ घट करूंक वेळ दिलो. आनी खरीत भाशेन भासायलोलो पवित्र आत्मो ताका दिसर हो भावार्थ ताणें घट करूंक जेजून ताका संदी दिली. आनी खरें म्हणल्यार जेन्ना पवित्र आत्मो शिसांचेर देंवलो तेन्ना सगळे शीस काळजीदार जाले. आनी खरीत भाशेन बागयोन पेद्रू ओदेकूच भावार्थान अखंड जालो. देखून असल्या भावार्थान बरोवन तो आपल्या जुदेव भाव भयणींक आनी जेरुजाल्यांक एकठांय जाल्ल्यांक आपलो तो संदेश दिता आनी म्हणटा, जेजू खरेंच मनीस जावन आसलो पूण सगली ताका देव पदवी आसली. तो
तो विस्मितां करतालो तें तुमी पळयलां आनी तुमी तें देखलां. देव पदवी ताका आसली, पूण तरी आसतना तो निरपराधीपुऱ्यान आसतना तुमी ताका एका खुन्याक सुटका मागून घेतली आनी ताका जिवेशी तुमी मारलो. पूण देवान ताका पुनर्जिवंत केलो, ताका धोनी केलो. तो जावन आसा अभिषेक्त आनी आमी ताचे गोवाय. असलें ताणें लांब भाशण हे पोरजेक दिलें. आनीक पोरचा ताणें आपली चूक ओळखून घेवन म्हणटा आमी आतां कितें करचें. आनी बागेवन पेद्रू तांकां सांगता तुमचें पातकी जिवीत सोडून दियात आनी पवित्र स्नान जेजूच्या नांवान घेयात आनी तुमकां थारोन मेळटलें. आनी त्या दिसा 3,000 लोकांन पवित्र स्नान घेवन पवित्र सभेचे वांगडी जावंक पावले. पेद्रूचो भावार्थ ओकोंड आनी तो एक उजवाडाचो फोलेर कसो पोरजोडूंक लागलो. जेन्ना ताणें ताच्या लागीं एक लोंगडो आपल्याक भीक मागतालो तेन्ना ताणें त्या लोंगड्याक म्हणलें म्हज्या लागीं रुपया ना, भांगर ना, पूण म्हज्या लागीं कितें आसा तें हांव तुका दितां. जेजूच्या नांवान चलूंक लाग. आनी हो मनीस चलूंक लागलो. प्रिच्या बाबा भयणानो, बागेवन पावलू हाकाय जेजून वेंचून काडलो. दामास्काचे वाटेर आसतना आपलो संदेश, आपली बरी खबर न्हय जुदेवांक पूण विदेशांक अनबावार्थ्यांक ताणें परगटोवन वेचाक आपलें हातयार कसो ताका विचलो. आनीक हे भाशेन बागेवन पावलू आपुणूय एक धर्मदूत कसो म्हूण मानून घेवंक पावलो. बरी खबर आमी जाणोवन ताणें कितल्या लोकांक परगटली. अदीक अनबावार्थी आसल्या तांकां परगटूंक सगल्यांक जेजूची खबर दिवंक तो बारी वावुरलो. जाय तो धुमाडो ताचेर उपरासलो, पूण ताणें परवा करूंक ना. हातूंत आमी पळयता जेजून ताका विचलो. कित्याक जें कार्य जेजूचें फुडें व्हरूंक जाय आसलें तें पवित्र सभेन हें कार्य अदीक फुडें व्हरत रावंक कितलें गरजेचें तें ताका विचून काडून जेजून आमकां दाखयलें. पावलू हें कार्य आपल्या लागीं जाता ते भाशेन आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना फुडें व्हरूंक वावुरलो. ताका शारांत एके पावटी फातरायलो, शारांतलो भायर घातलो, पूण रोखडोच तो उठून नव्या बोडान भरून त्याच शारांत वचून परत जेजूक ताणें परगटलो. बागेवन पावलूक बोणकोण फावो केली, पूण देवान ताका बोणकोणींतलो सोडयलो. प्रियच्या बाबा भयणानो, बागेवंत पावलूक जेजूची बरी खबर परगटूंक खंयचें बळ मेळ्ळें जायत. संवसारी आशेक लागून तो वावरूंक ना, न्हय दुसऱ्यांची शेबाजकी जोडून घेवंक वावरूंक ना, पूण ज्या दर्शनांत जेजून ताका आपली बरी खबर परगटूंक स्पश्ट उगडापें केलें, हेच बळान तो फुडें चल्लो. ताच्या काळजांत ही बरी खबर एक मोगाचो उजो कसो जोडूंक लागलो. आनी कोणाचीच पर्वा करिनासतना दुस्मानांक आनी आपणाक आयकोन घेतल्यांक ताणें नेटान ही जेजूची बरी खबर परगटली. तुज्या भावा भयणानो, पाप सायबा खाल आमी जेजून उच्चारलेलो हो एकूच भावार्थ
एक समुदाय कशी पवित्र सभा एकूच पवित्र सभा कशी पाळीत आयलेली आमी आसा आनी भाग्यवंत पावलोन जेजूचें मिशन कार्य फुडें व्हेलें तेच भाशेन पवित्र सभा जेजूचो वावर फुडें व्हरत आसा. आमकां आमच्या जिवितांत भावार्थांत परजडटले फोलेर कर म्हूण आमी मागुया आनी जेजूचें कार्य आमच्या उतरांनी आनी कोन्यांनी फुडें व्हरूंक त्याच देवाचें बोड आमकां मागुया. आमचो भावार्थ उच्चारुया. सत मानता देवाक सोर पदवीदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या क्रेस पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो अंकवार मारिताम जल्मलो पोंच पिलाताका तांणी कुश सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर्वविदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची जिव्यांनी मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमी गायन करुया नंबर C20. Kalvarazoyo ponot papa vedicer porot atahazata tu sots mogar put to petoita akahek vot kahigros mata Mogar Bapa Dayal Nohodrin Ibeto Nimandun Tuget Mogar Bapa Dayal Nohodrin Ibeto Nimandun Tuget. म्हज्या बाबा भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मांदून घेवं. देवा आमच्या बापा आमी तुका भेटोवंक काडल्यांत त्या दाना बरोबर भाग्योन दोन दुतां पेद्रूची आनी पावलूची खतखतीत विणवणी तुज्या मुखार पावूं तिचे वरवीं खरे भक्तीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही भेटवणी करून तुका मानता तसलें जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो संतोश बरीत काळजाच्या उमाड्यांनी तुज्या महादोरदुतांक वंदिता आमी. पेद्रून बावार्थ उचाल्लो सगल्या वतीन पावलून त्याच बावार्थाची आमकां दिली समजणी. पेद्रून इस्रायलाच्या विस्वाच्या इंडांतली गोडली पवित्र सभा चलयली आनी चरयली. पावलून तुजो ताडो पोरसांक आयकुसू केलो आनी सगल्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळे तरेन आपआपल्या आपोवण्या परी
क्रिस्ती कुटुंबांत तांणी राष्ट्रांक एकठायलीं शेकी त्याच बाबार्थाक रोगतान साक्षी दिली तांणी आनी विस्वासीत चाकरांचें इनाम जोडलें दोगांयनी. ह्या खातीर संवसार सगलो उलासता आनी संतोशान तांची किर्ती गाजयता आनी दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी एकाच ताड्यान आमी गायता. Salves por tu Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उसर्गी दुखा सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय उसर्गी दुखा जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची सर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मारून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड पोरगोटया सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोरता, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेखता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये आनी बाग्योन जुजे तिच्या पोती सांगाती, बाग्योन धर्म दोता आनी सौर काळी तुका मारुल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बाबान सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशाद वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. वस्तो जेजू देवाचो पूत आमचो सरवंडार ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेवंक फुडें सरता ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu आमच्या कारोका, जेजू आमच्या कारोका, जेजू आमच्या कारोका, जेजू आमच्या कारोका. भाग्यवंत पेदरून आनी पावलून शिकयलोलो आनी पोरगोटलोलो तो भावार्थ ह्या वेळार जिवो करुया. सक्रामेंताच्या रुपान जेजू मिसांत हाजीर जाता. ह्या वेळार ताका आमी पवित्र कुमन्यावाच्या रुपान शेवूंक जायना पूण तोच जेजू आपली कृपा आपले आसणे आमकां दीत आसा. बाबार्थान मागणें करुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कूड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा तुजे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमच्या गोवड्यां बरोबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला
आनी ताची कूड आनी रोगोत आमी शेवल्यांत ह्या संस्काराचे गोठायेन आनी भाग्यवंत पेद्रूचे आनी पावलूचे विणवणेन सदां तुजे पवित्र सोबेचो एकवट सांबाळूंक आनी तुवें विचलोल्या गोवड्यांकाल तुका विस्वाशी रावंक आमी आतां भास दिता आनी भास पाडूंक तुजी कृपा मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया F10 चवथो श्लोक. तुजो मोग सासणांक तोपपाचो सर्वेस्पोरा तुज्या हाताचेर रोचणेक सांडू नाका. खोडपार जी कोण उबी रावता सदां कालथी पुणतीर आसता. पावलूक पेद्रूक दिवेंग मारता. जेजूक सोम्याक चिकटून तोखता. तुजो मोग सासणांक तोपपाचो सर्वेस्पोरा तुज्या हाताचेर रोचणेक सांडू नाका.